इश्टानो, आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. ही एक आदल्या काळाची काणी. एक राजा आसलो आनी एक दीस राजाच्या लक्षांत आयलें आपल्या घरांत, आतां राजाचें घर सादें घर न्हय, व्हडलें घर न्हय, थंय थावन कांय भांगाराची चोरी जाल्या. ताणें आपल्या प्रधानीक आपयलो आनी ताका सांगलें, आतां कोणें ही चोरी केल्या ताका तूं सोदून काड. प्रधानीन म्हणलें, सायबा, बरें, हांव सोदून काडटां, मातसो म्हाका वेळ दियात. प्रधान म्हणलें, बरें, घे, तुका कितलो वेळ जाय तितलो घे, पूण जाता तितले बेगीन तुवें सोदून काडूंक जाय. थोड्या वेळान प्रधानी परत राजा कडेन आयलो आनी ताणें राजाक म्हणलें, राजा, जितले जण हांगा ह्या तुवें भांगार दवरचे सुवातेर थंय भितर काम करतात तांकां सगळ्यांक हांगा आपय. राजान सगळ्यांक आपयलें, सगळे आयले आनी मागीर प्रधानीन म्हणलें, तुमचे भितर कोणें तरी एकल्यान चोरी केल्या, तुमी ती बांदून घेतली, तुमकां ख्यास्त मेळची न्हय हाची जबाबदारी हांव घेतां. तुमचे भितर कोणें चोरी केला? कोणेंच जाप काडली ना. प्रधानीन म्हणलें, बरें आसा, पूण हांव जाणां तुमचे भितरल्या एकल्यान ही चोरी केल्या. आतां हे पळया, म्हजे लागीं ह्यो बडयो आसात, सगळ्यो एकाच आकाराच्यो, पूण ह्यो साद्यो बडयो न्हय, ह्यो मंत्रायिल्ल्यो बडी. ताका अद्भुत शक्ती आसा तांकां. आतां हांव तुमकां एक एकल्यांक एक बडी दितां आनी तुमकां एक एकल्यांक कुशीन कुशीन हांव दवरतां. एकामेकाक तुमकां मेळचें ना. फाल्यां ह्याच वेळार हांगा तुमकां आपयतले आनी तेन्ना कोणें चोरी केला तें म्हाका कळटलें. आनी तें म्हाका कशें कळटलें? कोणें पळय चोरी केल्या त्या मनशाची बडी मातशी लांब जातली, मातशी व्हड जातली, आनी कोणाची बडी व्हड आसा तो चोर आनी ताका ख्यास्त पडटली. एक एकल्यांक ताणें बडयो वांटल्यो आनी तांकां कुशीन कुशीन दवरले. एकामेकाक मागीर तांकां भेटूंक साध्यच ना अशें तांकां दवरलें. तांचेर दोळो दवरलो. दुसऱ्या दिसा ठरयल्ल्या वेळार सगळ्यांक परत्यान राजा फुडें आपयलें. राजाय आसलो आनी ते सगळे आयले आनी मागीर प्रधानीन म्हणलें, बरें, आतां हांव तपासतां. आतां म्हाका कळटलें तुमचे मदें कोणें चोरी केल्या ती. सगळ्यांच्यो बडयो ताणें एक एकट्यांच्यो अश्यो घेतल्यो, एकठांय केल्यो. एकट्याची बडी मातशी ल्हान आसली. ताणें ताका धरलो आनी म्हणलें, तुवें चोरी केल्या. तो सारको घाबरलो. ना ना ना, हांवें करूंक ना. तुवें करूंक ना? आनी तुजी बडी ल्हान कशी जाली तर? सगळे अजाप. हाणें म्हणलेलें बडी लांब जातली, आतां म्हणटा तुजी बडी ल्हान कशी? ताणें राजाक म्हणलें, राजा, होच चोर, हाका तुवें ख्यास्त लावंक जाय. तेन्ना राजान ताका विचारलें,
पूण काल तुवें म्हणलेलें सगळ्यांक हांव एकूच आकाराच्यो बडयो दितां आनी ह्यो साद्यो बडयो न्हय, ह्यो मंत्रायिल्ल्यो बडयो, तांकां अद्भुत शक्ती आसा, ताकद आसा आनी कोणें पळय चोरी केल्या ताची बडी मातशी लांब जातली म्हणलें. पूण आज कोणाची बडी लांब जावंक ना, एकट्याची मोटवी आसा आनी तोच चोर म्हूण तुका कशें कळ्ळें? तेन्ना प्रधानी म्हणटा, राजा बेश्टोच तुमी म्हाका प्रधानी केलो? हांव शाणो मनीस न्हय, म्हाका खबर आसलें कशें केल्यार कितें जातलें तें. म्हूण हांवें एक उपाय केलो. सगळ्यांच्यो बडयो हांवें दितना एकूच आकाराच्यो आसल्यो त्यो खऱ्यो, पूण तो चोर आसा न्हय ताका भिरांत दिसली, आतां ही बडी लांब जातली, लांब जातली, लांब जातली. देखून ताणें कितें केलें, ती बडी मातशी कापून सोडली, ल्हान केली आनी तो सांपडलो. राजान त्या भांगर चोरलेल्याक ख्यास्त लायली आनी प्रधानीक ताणें इनाम दिलें. कोंकणी भाशेंत एक सांगणी आसा, चोराक चान्नें सजना. चान्न्यांक खंय चोर भियेता. कित्याक? कोण आमकां पळयत आपणाक म्हणून. जेन्ना काळोख आसता तेन्ना ताका चोरी करूंक बरें पडटा, कित्याक तो कोणाक दिश्टी पडना. आतां तशें कांय ना, आतां CCTV आसा, सगळें दिसता. पूण आदल्या काळार तसलें कांय नासलें. चोरी केन्ना काळोख आसा तेन्नाच ती जाताली. जर आमी कितें चूक करूंक ना, आमी भिवची गरज ना. पळय उरलेल्या कामगारांक भिरांत दिसली ना, कित्याक तांणी चोरी करूंक ना म्हूण ते जाण आसले आमची बडी लांब जावचीच ना. पूण जाणें चोरी केल्ली ताका भिरांत दिसली, म्हजी बडी लांब जातली, लांब जातली, लांब जातली. देखून ताणें ती कापली. जेन्ना आमी फटी मारता, ती एक फट लिपोवंक आमकां मागीर 10 फटी मारच्यो पडटात. कित्याक सत एकूच आसता, सत बदलना. पूण फटी बदलता, कित्याक हांवें पयलीं कितें फट मारला ती म्हाका उडासना. मागीर हांव आनी एक फट सांगता, मागीर शेवटी सांपडटा. अशेंच करून पुलीस चोरांक धरतात न्हय, ते परत परत तांकां ते प्रश्न गुणान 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 विचारतात आनी तो चोर दुसरी जाप दिता आनी मागीर सांपडटा. कित्याक? तो चोर ताणें जर चोरी करूंक ना, तो एकूच जाप दितलो, ना सायब हांवें करूंक ना, हांव थंय नासलो, तूं त्या दिसा खंय आसलो, हांव म्हज्या घरांत आसलो. जालें, तो एकूच जाप दितलो. तो विविध प्रकारच्यो जापो दिवचो ना. प्रामाणीक मनीस सता फाटल्यान वता आनी अप्रामाणीक मनीस काळखा कडेन वता. ताका उजवाड नाका, ताका सत नाका. तो असता कडेन, फटिंगपणा कडेन वता, काळखा कडेन वता. आतां आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय वा काळखाची भुरगीं जावंक जाय? आमी नितीचीं भुरगीं जावंक जाय वा अनितीचीं भुरगीं जावंक जाय? आमी सताचीं भुरगीं जावंक जाय वा फटीचीं भुरगीं जावंक जाय? तें आमचेर आसा. आनी खरें शिकप हेंच न्हय. खरें शिकप फकत इस्कॉलांत कॉलेजींत शिकता तें न्हय. खरें शिकप आसता आमी जिवितांत बऱ्या गुणांचीं मनशां जाता. तेन्नाच आमी म्हणूंक जाता, हांव एक खरो शिकपी, हांव एक खरी शिकपीण. म्हणटच हे काणयेंतल्यान आमी उजवाडाचीं भुरगीं, नितीचीं भुरगीं, सताचीं भुरगीं जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.